गेली 23 वर्सां आमी फॉलो केल्लो आसात. प्रत्येक फावटी RGI जे रजिस्टर जनरल ऑफ इंडिया आसा त्या तुटी काडी क्वेरीज काडी प्रत्येक फावटी क्वेरीज काडी आनी ज्यो क्वेरी तेमी आज पर्यंत गेली 23 वर्सां काडलात तेजे आमी सगळ्यांचे 6-7 अहवाल करून आमी ताका रिप्लाय दिल्ली आसा. म्हणजे क्वेरी त्यांनी जे काढल्यो त्यो क्वेरीचे सगळें निवारण आमी केलां. आनी शेवटची क्वेरी एक तेंची आसलेली जे तुमी गवळी धंद्यार म्हणून तुमचो अहवाल आसा आनी तुमी गोंया अजूनय धंद्यार आसा हें एक नोटिफिकेशन काडपाचें जाय जाल्यार तें सुद्दां आमी काडून धाडलें. आनी आमची आतां तुटी म्हणजे कांय उरली ना, क्वेरीज कांय उरली ना. क्वेरीज हेच्या पयलीं आमी आनीक फावटी आमच्या गृहमंत्र्याक जो पयलींचो गृहमंत्री आसलेले आमचे शिवराज पाटील तेन्ना त्या टायमार तेजे उपरांतचे आतांचे आमचे गृहमंत्री आसात तांकां 2 फावटी मेळप जाल्ले आसात. मुख्यमंत्री टायम टू टायम येवन आमी मिटींग केल्ली आसात आनी जेन्ना RGI कडेन सुद्दां वचून तेंच्या आमने सामने आमची टीम बसलेली आसा. म्हळ्यार RGIचे 5 जाण लोक आमचे 5 जाण लोक आमचे गोवा गव्हर्मेंटाचे चीफ सेक्रेटरी आनी सगळे एक्सपर्ट टीम तेंचे फूल RGI जोशी आनी तेंची एक्सपर्ट टीम हांगा अशें आमने सामने बसून सुद्दां जे आमी तुमकां कितें जाय आज पर्यंत तुमी जे अहवाल जे आमी धाडटात इतली मेहनत घेवन इतले एक्सपर्ट लोक जे आमचे अहवाल करतात आनी तुमी फक्त आपूण नॉट सॅटिस्फाय म्हणून परत धाडटात. तुमकां कितें जाय तें सांगनात. म्हणजे तूं एक्झॅक्ट जाय कितें जर आमी तुमी जे मागता तुमचे एक्सपर्ट टीम जे आसात ते जे मागता त्या क्वेशनाचे रिप्लाय जर आमची टीम दिवपाक जर सक्षम ना जाल्यार आमकां अशें दिनाकात. तूं कितें जाय तें तर सांगा न्ही. अशे पद्दतीन सुद्दां आमचे उलोवप जालें आमने सामने बसून. काही त्या टायमार तेमी जे जे प्रश्न केले ते कितल्या क्वेशनांची आमी रिप्लाय दिली. पेपर वर्क हे जालो जे पेपर तेमी सबमीट कर म्हणून ते पेपर दिले. म्हणजे आमच्या सायडीन कांय उरली ना. आनी इतली कांय उरली नासतना सुद्दां आमचे अजुनूय जे अजून जायना म्हणजे भुरग्यांचे आत्मविश्वास निर्माण जाल्लो आसा. आज भुरगीं जे आसा ते प्रत्येकाक खबर आसा की आमी इतली वर्सां वगीत रावल्ले ते खंय तरी स्क्रुटिनी चालू आसली पूण खंय तरी क्वेरीज चालू आसली. आज क्वेरीज कंप्लीट जाल्ले आसात आनी क्वेरीज कंप्लीट जावन सुद्दां अजून तर आमकां तो हक्क मेळना. म्हणटकीर आयज सगळे भुरगे आमचे एज्युकेशन जाल्ले आसा. Like, subscribe, and get notified.